दादी सारकर सराक आनी शमी मॅमा की आमकां तुमी ऑपॉर्च्युनिटी दिला फॉर डिसेबल्ड की आमकां सेल कितें करपाक आमच्या पांयार कितें उबें रावपाक. सो गेल्या वर्साक सुद्दां आमकां दिलेले अशेंच स्टॉल दिलेले आमकां सगळे रेडी करून दिलेले. जस्ट आमी येयली आमी आमचे मिलेट चटणी हांव विकता सेल करता रागी डेट वीथ नो शुगर नो टेस्टी प्लस कशाय पावडर गरम मसाला असे रागी पावडर मागीर बाजरा अशें करून आमी सेल करता. सो गेल्या वर्सा बरें आमचे सेल जाल्ले हे फावटी हांव मागता की आमी कस्टमर आमकां येवपाक सेल जाता. एंड थँक्यू वन्स अगेन फॉर दादी सारकर सर आनी कमी फॉर प्रमोटिंग ते आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिता. थँक्यू सो फुडल्यान जाता आयटम इथे विकता आनी प्रमोशन व्हिडिओज बी करता. बरें चल्लां मरे. पण म्हाका प्रमोशनाची गव्हर्नमेंटाची एक ऑर्डर प्रमोशन व्हिडिओज ते एडवायजर म्हाका ताजे कडेन तुजें नांव आनी म्हाका एड्रेस आनी फोन नंबर दी. हांव सांगता आमच्या डिपार्टमेंटाक सांगता ते केन्नाय कितें करता व्हिडिओ जाल्यार तुका ताजी कॉन्टेक्ट जाता. अत्यंत म्हत्वाचो ट्रेडिशनल सण म्हणजे वास्कोचो सप्ताक. त्या सप्ताक गेल्ली कितलीं वर्सां जालीं हांव न चुकता येता दामबाबाचें दर्शन घेता. दामबाब आमचो मडगांवकारांचो एक ग्रामदेव आनी अत्यंत बरे पद्दतीन हो कार्यक्रम उत्सव जाता. म्हणून ह्या उत्सवाक आनी एक एड केलां बाब दाजी साळकार आनी ताच्या घरकान्नीन की दिव्यांगां खातीर एक स्पेशल पेविलियन लायलां. हें खरें म्हणल्यार कौतूक करपा सारकें काम. कारण आज खरी मदत जाय आसता ती दिव्यांगांक खूब आदार जाय पडटा. एज जशें वाडटा तशें तांचे मुखार खूब प्रश्न उपस्थित जाता आनी म्हणून तांच्या खातीर एक पेविलियन लावन तांकां आपले स्वताच्यो वस्तू करता त्यो विकपा दिवप हें एक अत्यंत बरें कार्य. देवाचें कार्य अशें म्हटल्यार वाट ठरपाना. तें कार्य केलें म्हणून हांव दाजी आनी ताच्या घरकान्नीन तांची सगळे टिमीचें अभिनंदन करता की एक तांणी खरेंच एक बरें जे फिस्ट फेस्तां जात्रो सगळें जाता. पूण अशा वेळार आमी नॉर्मली दिव्यांगाचो विचार करना. दिव्यांग इज दॅट vulnerable section of the society which requires constant help from the society. गव्हर्मेंट करतात पण सोसायटी जोपर्यंत तांकां मदत करना तोपर्यंत ते आपले स्वताचे हाजेर उबे रावपाक शकना. तें काम आज ताजेर आनी ताच्या घरकान्नी वास्को शहरांत ह्या सप्ताहाच्या निमित्तान केलां म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी म्हाका खात्री आसा की हें आतां सगळे कडेन चलतलें. कारण आतां एक ताणें एक सेट केलां एग्जाम्पल बाकीच्याय कडेन खंय जाता थंय असो दिव्यांगा खातीर एक स्पेशल पेविलियन दवरपा खातीर हांवूय प्रयत्न करतलो की तांकां सांगतलो की बाबा एक दिव्यांगा खातीर स्पेशल पेविलियन दवर आनी वस्तू करप तांकां हेल्प करप ते विकप. हांगा ताणें आतां कपड्याच्यो पोतयांचें इनॉग्रेशन केल्लें आहा. कपड्याच्यो पोतयो ओल्ड कपडो घेवन पिशव्यो करून ताज्यो त्यो फ्री सगळ्यांक दितात प्लास्टीक नश्ट करपा खातीर. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी परत एकदां सप्ताहाच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. सांगा पळया पयलीं कोणा वायज एक बरो इनिशिएटीव वास्को सप्ताका लॉन्च जाल्लो आसा. तुमी कितें सांगूंक शकता जे प्रत्येक वर्सा हांगा येवपाचें भाग्य मेळटा आनी ह्या वर्सा दर्शन घेतलें आनी दिव्यांग पेविलियन जे आमचे मान्य आमदार दाजी साळकर तशेंच तांची मिसेस शमी हांणी हांगा एक इनिशिएटीव घेतला. खूब बरो एक मेसेज सगळ्या गोंयांक तांणी दिल्लो आसा. एक म्हळ्यार दिव्यांगांक एक तांचें एक एक्सपोजर आनी तांकां एक प्रोत्साहन आनी दुसरें म्हणल्यार प्लास्टीक फ्री. आज कपड्याची पिशव्यो वापरप हें खूब गरजेचें आसा. प्लास्टीक जर नश्ट करतले अशें इनिशिएटीव हे येवप खूब गरजेचें आसा. आज तांणी तो घेतिल्लो आसा ताका लागून तांचें अभिनंदन करता. आनी अशेंच
तांचो जो एक एग्जाम्पल आसा, तांचो आदर्श आसा प्रत्येक ह्या सणांनी आनी फेस्टिवलांनी लोकांनी घेवचो अशें म्हाका दिसता. तांचें अभिनंदन करता. देव दामोदरा कडेन मागता की सगळ्यांची भलायकी बरी आसची आनी सगळ्यांच्या जिवनांत भरभराट जावं. धन्यवाद. थँक्यू सर. ना Let it up. So now what is this? Suppose it comes. Give me this, right? बरें दिसता आज हो दिव्यांग पॅव्हिलियन आतांच आमी दिगंबर कामताच्या हातान आमी तो इनॉग्रेट केलो आनी लास्ट वर्सान आमी तांकां दिव्यांगां खातीर हे स्टॉल्स दवरिल्ले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा दिव्यांगांक म्हणजे सोसायटी कडल्यान खूब आमी तांची करपाची गरज आसता. जशी जशी तांची एज वाडटा तांकां खूब प्रॉब्लेम्स जाता आनी त्या खातीर आमकां सदांच मनान दिसतालें की हांकां चडांत चड सपोर्ट मेळप हें गरजेचें आसता. आनी तीच संकल्पना घेवन लास्ट ही 2 वर्सां आमी स्वता तांकां हो स्टॉल घेवन दिता. ताजे खातीर हांव म्युन्सिपालिटीचे देव बरें करूं म्हणटा की तांणी तांकां स्टॉल हांगा एलोट केलो. बाकीचो सगळो जो माटोव घालपाचो खर्च आसता, बाकीचो खर्च आसता हो सगळो आमी करतात आनी तांकां एक डिसेंट जगणें म्हणजे आज तुमी सिद्धार्थ आसूं नाजाल्यार मंगला आसूं जरी ती दिव्यांग आसली ती स्वताच्या पांयार उबो रावपाचो प्रयत्न करता. सो जेन्ना ती इतलो प्रयत्न करता जाल्यार सोसायटी म्हणटा जाल्यार आमची जबाबदारी जाता की तांकांय खंय तरी एक बरें एक एक्सपोजर दिवचो नाजाल्यार तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवचो जाणे करून तांची जी कला आसा ती भायर येवची म्हणून. त्या हेतूनच आमी हो स्टार्ट केल्लो. हो पॉयंट आमी एसेंब्लीनूय रेज केल्लो आसा की आमच्यो गोंया भितर खुबश्यो जात्रा जाता, फेस्तां जाता, अशे सप्ताह जाता आनी ह्या सगळ्या सप्ताह आनी ह्या सगळ्या जात्रेन ह्या सगळ्या फेस्तांनी ह्या दिव्यांगांक आमी सपोर्ट करपाक जाय. सो हांव ह्या निमित्यान हांव सगळ्या कडेन मागता की जंय जंय फेस्तां आसा हें आसा की तांकां एक पॅव्हिलियन म्हणजे येतो धाकटोसो जागो एक 4 स्टॉल नाजाल्यार 5 स्टॉल बसता अशें तुमी तांकां दिवचे फ्री ऑफ कॉस्ट आनी तांकां खंय तरी बरें जगपा खातीर आनी आपल्या पांयार उबे रावपा खातीर आमी तांकां सपोर्ट करचो. तो एक हेतू आसलो. आनी आज आमी पळयलें की अर्ज जे ऑर्गनायजेशन आसा ज्यो सेक्शुअली एक्सप्लॉयटेड बायलां आसा ती कपड्याची बॅग्स करतात अर्ज एसोसिएशन. सो ताजेय लुकसावणी केल्लें आसा आनी तेंय आमी सगळ्या कडेन वांटून म्हणजे एक प्लास्टीक फ्री करची हें खंय तरी आमी प्रयत्न करतात. आनी जरी हो सुरवातीचो प्रश्न सगळ्यांनी सपोज आपूण हातभार लायलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी प्लास्टीक मुक्त आमी करूंक शकतले. बट एवरीबडी हॅज टू गेट इनवॉल्ड इन दीस. हांव सगळ्या ह्या सप्ताक येता सगळ्या लोकां कडेन मागता की मुद्दम तुमी तांच्या स्टॉलार येवचे आनी तांकांय बरी तांची उर्बा वाडोवची. आज कोणाक तरी तांचे कितें तरी दिव्यांग आसा तांकां सो पयल्यार पसून आमकां एकदां तांकां सिंपथी नाका, तांकां आमची एम्पथी जाय आनी ताच्या खातीर आमी थंय तांकां सपोर्ट करया. हो स्टॉल लापाजाच्या सारको फाटल्यान आसा. तुमी सगळे जे सप्ताक येतात तांणी मुद्दम ह्या स्टॉलार येवचे. ती बरी वस्तू केल्या त्यांनी घरातले पीठ केला, रागी फ्लार आसा, बाजरा फ्लार आसा, लाडू केल्या, कापां केल्या, खूब आसा, अगरबत्ती विकता सिद्धार्थ सगळे. आनी अशें करून तुमचोय सपोर्ट तांकां जाय. आमी आज इतले खंय खंय कितें खरेदी करतात सो तांकांय इल्लो खरेदी करपाक तांच्याय स्टॉलार गेली जाल्यार तांकां दिसतलें बरें आनी ते फुडें तांकां हें खूब बरें जाता. तो दिव्यांग पॅव्हिलियन हो इनिशिएटीव आमी लास्ट सप्ताच्यान स्टार्ट केलो. आमचे ऑनरेबल आमदार दाजी साळकर हांणी लास्ट टायम असेंब्लीन एक म्हणजे ते उलयल्लें की आमच्या गोंयांत इतल्यो जात्रा ते फेस्त इतली सगळी जाता ते सगळे हातूंत खंय तरी हो जो डिसेबल्ड जो मनीस आसा ताका कांयच प्रमोशन मेळना. सो तांच्या खातीर एक जागा राखीव दवरची आनी ताच्या खातीर तांकां फ्री तो जागो दिवन तांकां सगळ्यो फेसिलिटीज सेटअप मागीर तांकां आनी कांयच त्रास पडपाक जायना. तांणी आयले आपलें सामान दवरलें आनी तांणी आपलें सेल केलो. लास्ट इयरच्यान स्टार्ट केल्लें. लास्ट इयर आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ह्याय वर्सा आमचे कडेन 5 जाणां आयिल्लीं आसा आनी हळू तो नंबर वाडटलो अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक पीपल वॉन्ट टू विजीट हें आतां हे लोकल सिद्धार्थ जावं गौरव जावं ही सगळीं हांच्या कडेन टॅलंट आसा ते बरें सामान करून विकतात आनी एक प्लॅटफॉर्म ह्या हातूंतल्यान मेळटा. हेल्दी पिठां, लाडू, खावपाचें सामान मागीर ताजे बाकीचें सामान सगळें ते विकता.
आमकां बरें दिसता की आमी आमच्या हातांतल्यान एक कितें तरी बरें कार्य जाता तांकां मातसो तांच्या लायव्हलीहुडाक आमी आदार दिता. सो हांव अपील करता सगळ्यांक जे लोक वास्को सप्ताक येतले तांणी जरूर फेरयेन येतना जे रामबाबाच्या लापालाच्या फाटल्या वाटेन लेन आसा थंय दिव्यांग पवेलियन घाल्लो आसा. लोकांनी येवन तांकां गिरायक घालचें आनी तांचो आत्मविश्वास वाडचो.